कंटिन्युअसली आमी तांचो टच दवरपाचो प्रयत्न केला, बट काही जाणांचे मोबायल्स इन रीच ना. हाज्या खातीर आमी ऑलरेडी एक एडवायजरी इशू करता for the general public, okay, Goa by our public health department आनी even though from the tourism department. आमचें म्हणणें आसा की ज्या ज्या स्टेक होल्डर्सां कडेन, हॉटेल्सां कडेन जे टुरिस्ट, फॉरेन टुरिस्ट विशेश करून रावता, तांचो एक्चुली तांकां after 8 days RTPCR is a compulsory for them. So तांच्यांनी आपली आरटीपीसीआर आमचे नियर बाय प्रायमरी हेल्थ सेंटरान येवन करून घेवची. If तांच्यांनी ती करूंक नासत जाल्यार आमचे हॉटेल्स किंवा बाकीचे कोण तांच्या संपर्कान येता, तांच्यांनी तांकां इन्सिस्ट करचें आनी आरटीपीसीआर करून घेवची. आनी if RTPCR positive आसत जाल्यार तेंच्यांनी जिनोम सिक्वेन्स टेस्टिंगा खातीर फर्दर इन्वेस्टिगेशन जीएमसीन येवचें. आमी तेंची genome sequence test, Omicron test करपा खातीर, म्हणजे पुण्यांतल्या व्हायरोलॉजी लॅबांत जिनोम सिक्वेन्सिंग टेस्ट करपा खातीर धाडपा सरकार धाडीत आसा. आमचें हेल्थ डिपार्टमेंट ताच्या बद्दल सतर्क आसा आनी आपल्या परीन सर्व काम करीत आसा. आमी आतां पर्यंत वेगवेगळ्या स्टेटींनी हाजो कन्सर्न घेवन नायट कर्फ्यू आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली लाय केल्ल्यो आसा. म्हजें इतकेंच म्हणणें आसा, आमी जी एडवायजरी जी आसा, ही एडवायजरी सोमार दीस जनरल पब्लिका खातीरय इशू जातली, कारण we are very much concern. Positivity rate 1.8 पर्संटाच्या वयल्यान आज तो 3.5 पर्संटाचेर गेला. It is a serious thing. त्या खातीर समेस्त गोंयकारांनी आनी हांगासर येवपी टुरिस्ट हांच्यांनी प्रिकॉशन्स घेवची. आमची एडवायजरी इशू जातलीच, बट तेंच्यांनी खंयसरूच क्रावडेड प्लेसीन विदावट मास्क वयचें न्ही. तेंच्यांनी क्रावडेड प्लेसीस एकत्र रित्या येवचें न्ही. शक्यतो ओपन प्लेसींचेरूच बाकीची सगळी फंक्शन्स आनी येते आसची. एसी हॉलान खूब कमी प्रमाणात फंक्शन्स आनी येते सगळें करचें. मास्क आपलो कंपल्सरी वापरचो. हाज्या खातीर आमी सगळ्या जाणांक एडवायजरी इशू करतले. दुसरी गजाल, स्पेशल एडवायजरी आमी टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या वतीन इशू करतले. जे जे हॉटेल्स आनी हॉटेलर्सां कडेन जे फॉरेनर्स रावता, विशेश करून रिस्क कंट्रीज, म्हणजे आमी म्हटलां की एप्रॉक्सिमेटली 3500 आसा, तांकां कंपल्सरी करतले की तांच्यांनी टेस्टींग जें आसा हें कंपल्सरी आफ्टर 8 डेज जी टेस्टींग करपाक जाय तें टेस्टींग करून घेवची, जेणे करून ओमिक्रॉन व्हायरस आसत जाल्यार आमी फायनलायज करपाक शकतले. आमी कंपल्सरी आरटीपीसीआर तेंच्या कडल्यान करून घेतले, म्हणजे करपाक लायतले तांकां, ओके. आतां पर्यंत ज्यो रिस्क कंट्रीज ज्यो आसा, फॉर एग्जाम्पल युके आसतली, रशिया आसतल्यो, ह्या सगळ्या कंट्रींतल्यान येवपी टुरिस्ट आमी एअरपोर्टाचेर खबर, म्हणजे जी हें घेवपाक जाय, जितकी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती प्रिकॉशन्स आमी घेतात. आनी हाज्या व्यतिरिक्त आमी म्हणटा तशें हेल्थ डिपार्टमेंट आनी tourism department will combinely act on this. हाजेर आमी एक्सपर्ट कमिटीक सांगलां, तुमचो रिपोर्ट जो आसा, ही तांची एक्सपर्ट कमिटीची मिटींग ही मंडे जातली आनी ताज्या संदर्भातलो रिपोर्ट ते सबमीट करतले. आनी ताज्या उपरांत आमकां बुधवार दीस परत एकदां टास्क फोर्साची मिटींग घेवन फुडली जी डिसिजन्स जी आमकां घेवपाक जाय ह्या संदर्भातली, ती सगळी डिसिजन्स घेतली वयतली. समेस्त गोंयकारांक आनी एक गजाल सांगपाक सोदता हांव, जरी कोणाक जे लक्षणां जर दिसता आसत, म्हणजे flu like flu symptoms आसत, जोर आसतलो, थंडी आसतली, जाल्यार तांच्यांनी आपूण टेस्ट जे आहा ते करून घेवचे. फॉरेनर्सूय बी अशा पद्दतीन तुमकां आढळटा आसत जाल्यार स्टेक होल्डर्सांनी तांकांय बी टेस्ट करपा खातीर धाडचे, ओके. आनी आमी सगळ्यांनी प्रिकॉशन्स घेवप हें गरजेचें आसा. आमकां सद्याच्या घडीक आमी कंपल्सरी खंयचीच गजाल कंप्लिटली रेस्ट्रिक्टेड करूंक ना. Being a touristic season, being a festive season आनी क्रिसमस हे खूब व्हडा प्रमाणात गोंयांत सेलेब्रेशन केलें वता, बट ह्या सेलेब्रेशना वांगडाच आमकां प्रिकॉशन्स ही खूब म्हत्वाची आसा. सगळे लोक प्रिकॉशन्स घेतले हाजी हांव अपेक्षा बाळगिता. आनी समेस्त गोंयकार म्हज्या भाव भयणीक, सगळ्या जाणांक क्रिसमसाच्यो, नातळाच्यो हांव हुनहुनीत परबी दिता. Merry Christmas to all the Goans, my brothers and sisters. त्या ती उत्सवाच्या वातावरणात क्रिसमस सण मनोवचोच, पण क्रिसमस सण उत्सवाच्या वातावरणात मनयता आसतना ओमिक्रॉन सारकिलो नवीन व्हायरस चुकून गोंयांत येवपाक शकता. आयज पर्यंत एकूय केस ना, बट फॉरेनर्स जे गोंयांत आसा ताज्या पासून आमी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय. त्या ती तांच्या संपर्कान येता आसतना सगळ्या जाणांनी काळजी घेवची. विशेश करून हॉटेल्स कोस्टल बेल्टार जे जे रावता तांच्यांनी चड मोठ्या प्रमाणात प्रिकॉशन्स घेवची. फुडल्यो time to time public health department, tourism department आनी कलेक्टरेट ह्यो आपल्यो सोमाराच्या उपरांत म्हणजे वेगवेगळ्यो एडवायजरीज ज्यो आसा, एडवायजरीज आमी म्हटल्यार ह्यो ज्यो आसा ह्यो काडल्यो वयतल्यो. तो जिस तरह से 31 है, 31 में सेलिब्रेशन के लिए एक बड़ी संख्या यहाँ पर होगी, बट ज्यादा लोग होंगे, लोगों अलग अलग स्टेट से लोग आएंगे, तो क्या लगता है सेलिब्रेशन और क्रिसमस में क्या लगता है इस कोविड को देखते हुए किस तरह से इसमें सेलिब्रेशन में कितनी कमी होगी या फिर उनको किस तरह के क्या कुछ फेस करना होगा यहाँ पे आने के बाद? गोवा में हर वक्त क्रिसमस और 31 दिसंबर यानी बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है और 25 से लेके 1 ऑफ जनवरी तक बड़ा यानी उत्साह से ये सेलिब्रेशंस होता है. मेरी लोगों से इतना ही कहना है कि उत्साह या सेलिब्रेशंस मनाते वक्त प्रिकॉशंस लेना चाहिए. Approximately 3,500 foreigners at present in the state from the risk countries also, so that अभी तक हमने जो 28 लोगों का ओमिक्रॉन वायरस के लिए जो टेस्टिंग के लिए भेजा था, उसमें से आठ टेस्टिंग नेगेटिव आए हैं ओमिक्रॉन के लिए, लेकिन पॉजिटिव है डेल्टा वायरस के लिए. 19 लोगों का रिपोर्ट आना बाकी है. इसीलिए सभी टूरिस्ट के लिए हमारे टूरिज्म डिपार्टमेंट एडवाइजरी इशू कर रहा है मंडे के दिन और जनरल पब्लिक के लिए एडवाइजरी इशू कर रहे हैं पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट. हमने लोगों को कहा है कि आप प्रिकॉशंस ले लें. सेलिब्रेशंस मनाते वक्त भी हमने रेस्ट्रिक्शंस कहीं पे भी नहीं लगाए हैं, लेकिन पूरा celebrations with the protocol of the Covid protocol follow करके होना चाहिए, चाहे कि हमें यानी ओमिक्रॉन वायरस का ज़्यादातर गोवा में वो सक्रिय न हो, इसीलिए सभी प्रिकॉशंस हम ले रहे हैं. सर, जीनोम सिक्वेंसिंग मशीन ला रहे हैं? डेफिनेटली, हमने आज के मीटिंग में डिसीजन लिया है कि जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन हम गोवा मेडिकल कॉलेज में परचेज कर रहे हैं. within a month that genome sequencing machine being Goa medical college में हम ला रहे हैं, क्योंकि गोवा में हर वक्त foreign tourist from different countries से आते हैं. अभी रिपोर्ट हमें एनआईवी लैब पूना में भेजना पड़ता है और एनआईवी लैब पूना में भेजने के बाद it is getting after 20 days, 25 days. That's why हमने डिसीजन लिया है कि जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन हम खुद खरीद के गोवा मेडिकल कॉलेज में लाएंगे. पॉजिटिविटी रेट बढ़ रही है सर गोवा में? गोवा में at present it is at the risk, क्योंकि 1.8 से 3.5 तक पॉजिटिव रेट बढ़ने लगा है. इसीलिए सभी लोगों ने, यानी गोवन लोग हैं, उन्होंने भी प्रिकॉशंस लेना चाहिए. जितने सारे टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं, उन लोगों ने भी प्रिकॉशंस लेना जरूरी है. बीइंग अ टूरिस्टिक स्टेट, सभी लोगों ने प्रिकॉशंस लिया तो हम कोविड के ऊपर कंट्रोल कर सकते हैं. जैसे हम बोलते हैं कि along with the celebrations, it is an we want to follow the protocols of the Covid. क्या नाइट कर्फ्यू लगेगा क्या गोवा में? अभी तक तो ऐसा मंडे कुछ से? डिसीजन नहीं है. मंडे से भी नाइट कर्फ्यू नहीं है. मंडे हमारे एक्सपर्ट कमेटी की मीटिंग ले रहे हैं और उसके बाद में फिर से टास्क फोर्स की मीटिंग लेंगे उसके बाद में. इसीलिए मैं लोगों को सतर्क कर रहा हूं कि लोगों ने कोविड के प्रोटोकॉल फॉलो करें, हमें नाइट कर्फ्यू लगाने न पड़े. इसलिए सभी लोगों ने सतर्कता से काम करना चाहिए. अगर प्रोटोकॉल का जो पालन नहीं करता, उन पे क्या कोई एक्शन लिया जाएगा? डेफिनेटली, लास्ट टाइम जैसे हम जो मास्क नहीं लगा रहे थे, उनके लिए फाइन कर रहे थे, बाकी हम इंस्पेक्ट कर रहे थे. हमारी police department, collector department, health department अभी मंडे के बाद ज़्यादा एक्टिव हो जाएगा. इसीलिए लोगों ने सतर्क रहना जरूरी है.